नॅशनल गेम्स जाता गोंयांत. ही नॅशनल गेम्स न्हू, कितेदी गोंयांत न्यू आमचें हें जाता, कितेंच गेमी जाता. तेज्या उपरांत तूं म्हण फिल्म फेस्टिवल जाता, तो आनी कितें कितें जाता. केन्नाच गोवर्मेंटान, गोंय गोवर्मेंटान केन्नाच खंयच्याच टॅक्सी असोसिएशनाक हाडून केन्नाच तेंच्या वांगडा विचार मस्त करूंक ना की बाबा इतल्यो गाडयो लागतल्यो. हो टेंडर टेंडर काडटा भायर दिता. जेन्ना सीएम म्हणटा स्वयंपूर्ण गोंय, आयज खंय गेलो सीएम? आनी हेजो ह्या हेजो चेअरमॅन जो आसा हो सीएमूच आसा. आयज सीएमान खंय तरी दाखोवन दिवपाक जाय की ह्यो ज्यो गाडयो तो येवंक ना म्हणटा भायल्यो. ह्यो गाडयो ज्यो 150-200 गाडयो आसा, ह्यो गाडयो खंयच्यो आयल्यो तर कोणी हाडल्यो? तूं जर हातूंत इनवॉल्व ना, तुका जर खबर ना जाल्यार गाडयो कश्यो आयल्यो? हें हांव सीएमाक विचारपाक सोदतां. आयज गोंयकारा कडेन सगळ्यो टॅक्सी आसा, कितले जाणां कडेन. तुमी म्हणटा गोंयकार घालचे ना, घालपाक ना, सिजन आसा, ह्यो सगळ्यो तुमी काणयो सांगता. काणयो नाका हांगासर. हांगासर जाय कितें, खंयच्याच असोसिएशनाक हाडून तुमी बसयल्ले काय? केन्ना सांगलां की असोसिएशनाक की ह्यो गाडयो ज्यो जर गाडयो घालपाक जाय, टेंडर फ्लोट करपाक जाय, जाय कितें आसा हें खंयच्याच असोसिएशनाक सांगलां आनी तेंच्यांनी घालूंक ना अशें केलां? म्हाका जाल्यार सांगूंक ना. बट आयज ज्यो ह्यो भर संख्येत 200 गाडयो गोंयांत आयल्या कर्नाटकाच्यो. आनी पयली गजाल हें सांगता मिटर जाय, आमचें एप जाय. ह्या गाडयांक खंय मिटर आसा? ना मिटर ना एप. चलय परत चलय ते आतां हांव आतां आयिल्लो तेन्ना हांगा पळयतालो, ते हांगाच न्हेसताले, हांगाच कपडे घालताले, हांगाच बाथरुमांत वताले. हें कितें गोंयांत हें आयज चलयलां पळय, हे गोंयकार गोंयकार जे आसा पळय तेंकां सोंपोवपाक. आनी सांगप म्हटल्यार टॅक्सीकारांच्या लास्ट 5 वर्सां जालीं फाटीक लागल्या, एकदाच्यो टॅक्सी सोंपोवन ह्या असल्यांक हाडप. हे आयज पळय तुमी खंय खंय बसल्या, खंय खंय आसा, खंय बसता, खंय टॉयलेटीक वता. हे आयज सीएमान पळोवपाक जाय. स्वयंपूर्ण गोंय म्हटलें म्हणून जायना, दाखोवपाक जाय, करपाक जाय स्वयंपूर्ण गोंय. सो हांव रिक्वेस्ट करतां सीएमाक हेजे तेणी रिप्लाय करचो. जर तूं म्हणटा तुवें कर्नाटकाच्यो गाडयो हाडूंक ना जाल्यार ह्यो गाडयो कोणी हाडल्या? टेंडर कोणाक फ्लोट केला? कितल्या पयशांनी केला? हेजो 30% जावं 40% कमिशन आसा म्हणटा तें कोणाक आसा? हांव म्हणना कोणाक आसा तें, म्हाका म्हणपाक नाका. बट कोणाक आसा तें तुवें सांगचें. जर तूं म्हणटा कर्नाटकाच्यो गाडयो हाडूंक ना, आपणी भायल्यो गाडयो खंयच्योच हाडूंक जाल्यार ह्यो गाडयो कोणी हाडल्यो त्यो तुवें दाखोवन दिवपाक जाय. तें म्हणटा खंय तरी हे इव्हेंट भायले हाडटा ते गोंयकारां खातीर हाडटा, पूण सगळो बिझनस हो भायले लोकांक दिता, कित्या खातीर अशें? पळयात, जे जेन्ना म्हणटा न्ही गोंयकारां खातीर बिझनस हाडटा, गोंयकारांचे हेंच्यांनी चिंतलेलें न्हू, तेंच्यांनी गोंयकारांचे चिंतलेलें आयज हें आसपाचें नासलें. हें सोड, एवरी इव्हेंट जो व्हडलो इव्हेंट जाता तो गोंयकार हितून 5% आसता. आनी जो 5% आयज पासून आसा पळय तो कोणाच्या तरी टेंडर कोणी काडला पळय, कोण भायलो जावं तो महाराष्ट्रा जावं जावं कर्नाटका जावं खंयचोय भायलो वेंडर आसा तेज्या अंडर आसा. फाल्यां कितें गॅरंटी जेंच्यांनी आयज गोंयकारांनी गाडयो घातल्या तेंच्या खातीर तेंकां पयशे मेळटले हेजी गॅरंटी कितें आसा? आयज जर गोवर्मेंटान खंयच्याच हितून गोंयकाराक जर कोणाकूय कॉन्ट्रॅक्ट दिलो, टेंडर दिलो, कितलेशेच जाण आसा. उलोवपाक जाता, बसपाक जाता, टेबलार बसून सगळें कितें सॉल्ट आवट जाता. जायना सांगता आमी, आमचे कडेन इतलो लॉट ना, जायना. हाडा तुमी भायल्यो, कांय इशू ना. जेन्ना गोंयकारा कडेन कॅपेसिटी आसा गोंयांत गाडी चलोवपाक आनी गोंयकारा कडेन कॅपेसिटी आसा गाडी दिवपाक, जाल्यार हे गोवर्मेंट जो आसा पळय ह्या हेजेर हांव मुद्दाम म्हणून हें करता. चॅरमॅन सीएम आसा हेजेर, हेजेर दखल घेवपाक जाय. सीएमान आसली, सीएमान येवन उलोवपाक जाय आसलें. गोंयकारां कडेन समजा 200 गाडयो आशिल्ल्यो जाल्यार आयज दिवपाक आसतल्यो आशिल्ल्यो. पळयात, जेन्ना टेबलार बसून उलयता न्हू सगळें कितें पॉसिबल जाता. गोंयकारा कडेन गाडयो ना पासून न्हू जाल्यार अवेलेबल करूंक शकता गोंयकार, कांय इशू ना. कितल्यो गाडयो आसा गोंयांत? कितले जाण बेकार आसा? सगळे जाण हॉटेलाक आसा, हॉटेलाची भाडी मारता अशें ना. कितल्योच गाडयो बेकार आसा. आयज सांगपाक जाय न्हू गोवर्मेंटान, उलोवपाक जाय न्हू. कोणा कडेन उलोवंक ना, उलयला जाल्यार सांगचें तेंच्यांनी कोणा कडेन असोसिएशन. म्हाजे कडेन तर ऑल गोवा, म्हाजे कडेन उलोवंक ना तेंच्यांनी. डायरेक्ट काडटा टेंडर भायर दिता. त्या खातीर म्हणटा हांव, जेन्ना टेंडर भायर दिलो न्हू म्हणून म्हणटा हांव 30-40% कमिशन. हांव बेश्टो म्हणना. जेन्ना टेंडर फ्लोट करता, तुमी 1 वर्स पयली टेंडर फ्लोट करता, 4 वर्सां टेंडर फ्लोट कोणाक तरी घेवन उलयात, 4 वर्सां 1 वर्स पयली टेंडर फ्लोट करता जाल्यार गोंयकारा कडेन कॅपेसिटी आसा गाडी घालपाक. कित्याक गोंयांत जेन्ना इव्हेंट जाता पळय गोंयकाराक जोडपाक दिवंक जाय, भायल्याक न्हू. आतां कर्नाटकांत इव्हेंट जाता, गोंयकारांक कितले आफयता? कितल्यो गोंयकार गाडयो घालता थंयसर? कोणाक आफयता गोंयकारांक? हें गोवर्मेंटान चिंतपाक जाय न्हू. ह्यो सुद्दां एकट्याच्यो कोणाच्यो आसच्यो ना अशें तुमी म्हणटा, ह्यो सुद्दां कोणाकोणाच्यो हाडलेच आसता. हय, कितें आसा प्रॉब्लम हांगा, कितें आसा गोंयांत जो गोवर्मेंटाचो, तुका फॉर एग्जाम्पल सांग, गोंयांत गोवर्मेंटाचोच किलोमिटर पळयात तुमी, मिटर घातला तो कितलो आसा तो.
आज जर तो किलोमीटर आम्ही मागता, तुम्हीच मीटर घातला ना आमका, तोच किलोमीटर दिया आम्ही गाडी चलयता, वो गव्हर्नमेंट सगळो गव्हर्नमेंटच किलोमीटर आम्ही मागतले सारखे न्हू, गव्हर्नमेंटान दिला तो गव्हर्नमेंटाकडे दिवपाक जावचो ना किलोमीटर, त्या खातीर तेंच्यानी भायले सवाय मेळटा पळय कोण 3 रुपयांनी 5 रुपयांनी 15 रुपयांनी तेका हाडला आसतलो, आनी वयले किदें तें 30-40% हें कमिशन म्हणटा हांव, हांव हांगा उलयतां ह्या कमिशनाचेर उलयतां, कित्याक कर्नाटका इज अ ह्यूज हे म्हणटा ते स्टेट, आनी गोंय आमचे इल्लेशा गोंयान 200-250 गाडयो ना 300 गाडयो ना, कित्याक ना? आयज गव्हर्नमेंटान सीएमान एज अ चेअरमॅन स्वयंपूर्ण गोंय, हे स्वयंपूर्ण गोंय न्हू, जेन्ना गोंयकाराक घेवन चलता तेन्ना तूं म्हणू शकता हे स्वयंपूर्ण गोंय, हांव टिका करना, हांव आमच्या सीएमा कडेन मागता हेजेर जर तुवें म्हटला की भायल्यो गाडयो हाडूंक ना जाल्यार तुवें हें सांगचें पडटलें की ह्यो कर्नाटकाच्यो गाडयो खंयच्यो येयल्यो, त्यो गोंयची गाडी ना एक बी गोंयच्यो गाडयो, तेंच सांगता न्हू, गोंयच्यो गाडयो 5% ना, 100 तेंच्यो 95 तेंच्यो गाडयो जाल्यार 5 गाडयो गोंयकाराच्यो आसा, आनी तोय बीन कोण वेंडर आसा पळय तो भायलो, आतां कितें गॅरंटी त्या वेंडराचे पयशे त्या टॅक्सीकाराक मेळटले काय ना, पण तो जो टॅक्सीकार बेकार आसा तेजे कडेन बिझनस जायना पूण तो खंय ना खंय तरी घुसपडून तेका घालची पडटा गाडी, तशेंच हांव कितलेशेच जाणां आसतले की ह्या इव्हेंटाक गाडी चलोवपाक रेडी आसतले, पण आयज खंयचोच गव्हर्नमेंट कोणूच हे तेका चान्स दिना, ह्यो भायल्यो हाडटा, लास्ट टायम तुमी पळयले आसले फिल्म फेस्टिवलाक आमी थंय वचून हे केल्ले ते गाडयो भायल्यो हाडलेल्यो त्यो भायल्यो सगळ्यो, अरे कितें चलयला, गोंयकारांक मारता टॅक्सीकारांक सारकेंच चेपयता, लास्ट 5 वर्सां जालीं गव्हर्नमेंटाक पळयता एवरी टायम तेंचे हेच की पयलीं कित्याक घालूंक ना मागीर कित्याक घाला, तुमी सांगा तरी तोंड फोडून घाला म्हणून। सो ह्या फेस्टिवलाचो गोंयकारांक फायदो ना म्हणटा, कितेंच फायदो ना, पयली गजाल हॉटेलां आसा ती सगळीं भायली येता ते हॉटेलीन रावता, ग्रावंड कितें आसा कशें आसा सगळें गव्हर्नमेंटाचे, ह्यो कोण जे गोंयकार बारीक खाता हे करतले पळय हे भायर दिला, आतां गव्हर्नमेंट म्हणटा गोंयकारांक फायदो कसो, कसो फायदो, क्वेश्चन मार्क म्हाका सीएमान आन्सर, गोंयकारांक कसो फायदो, हे हाडला कचरा तो हो कचऱ्याचो गव्हर्नमेंटाक फायदो, थंय मोत्ता थंय आनी कितें करता हो गव्हर्नमेंटाक फायदो, हाडला तेंकां दियात रूम सुशेगाद दवरा मरे पळया मरे तुमचे कडेन जाताले हां, आनी आज गव्हर्नमेंटाचो होच ग्रावंड काडला आनी तेंकां पार्किंग केला, आमचे सादारण मनीस जर आमचे 50 गाडयो हांगा पुलीस येतले धाडटले 50 गाडयो धाडल्या स्ट्रायक आसा काय म्हणून। सो म्हाजें म्हणणें इतलेंच की गोंयान गोंयकाराक बिझनस हो दिवपाचो हक्क आसा, आनी गव्हर्नमेंट जर गोंयकाराचो आसा न्हू जाल्यार गव्हर्नमेंटान गोंयकाराचो गव्हर्नमेंट म्हणून गोंयकारांक बिझनस दिवंक जाय, आयज कळटा गोवा गव्हर्नमेंट हो गोंयकाराचो न्हू, हो खंय तरी कर्नाटकाचो आनी खंयच्या स्टेटीचो गव्हर्नमेंट जावन आसा।